Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ऑक्युपन्सी वाडटली हॉटेलाची ज्यांची खूप कमी आसा ती स्पेशली सिटी हॉटेल्स. सेकंडली द पीपल हू आर इन एंड अराउंड जे कॅसिनोज आसा तांकां एक बेनिफीट मेळटलो. बाकीचे डायरेक्ट खंयचे तरी टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसा तांकांय फायदो जातलो. आणि ओवरऑल इट वील हेल्प द इंडस्ट्री. चार्टर टुरिस्ट जे आसा ते विजा फॉर इंटरनॅशनल टुरिस्ट तेंचे अनाउन्स करपा जाय इमिजिएटली आणि फॉलोड बाय विथ द चार्टर ऑपरेशन. अगर ते डायरेक्ट हे दिना रेगुलर तर अंडर बबल चार्टर फॉरेन टुरिस्ट शूड बी अलाउड इन टू गोवा. आणि एंड ऑक्टोबर दॅट इज 1.5 महिन्यांनी ऑलमोस्ट 80% पॉप्युलेशन आमचे डबल वॅक्सिनेशन जातले होपफुली. विथ दॅट आय थिंक सेकंड वेव आयला इट विल बी मायल्डर फॉर्म. आणि ओवरऑल तुम्ही पळयात जाल्यार अल्टिमेटली इकॉनॉमी एक्टिविटी हॅज टू गो ऑन. की लॉकडावन कितके म्हणून करतले लोकांनी आपले प्रोटोकॉल फॉलो करपा जाय. आणि थर्ड वेव येव ना येव बट जे कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर जे आमी म्हणटात दॅट वील हॅज टू रिमेन हियर फॉर एटलीस्ट अनदर 18 months to 2 years. बट आमी आस्क फॉर रिलीफ फॉर सर्वायवल आफ्टर सेकंड वेव की एक्सायजान तेंच्यांनी आमकां रिलीफ दिवची. तेंच्यांनी टुरिजम लायसन्स फी वाडयला ती तेंच्यांनी वेव ऑफ करची टेम्पररी. थर्डली द पेंजीम म्युनिसिपालिटीनी टॅक्स वाडयला खूप वाडयला हॉस्पिटलान. ते आमी सांगिल्लें की दे शूड कीप इन एबंडन्स ऑर दे शूड रिव्यू इट बॅक. थिंग्स वीच ऑन ईज ऑफ डुईंग बिजनेस स्पेशली ऑन द इव्हेंट फ्रंट त्यात खूप लायसन्सीसची गरज आसा. ते 1 point हे करून तांकां एक इजी फॉर्मॅट दिवचो. बिकॉज अल्टिमेटली कितें आसा जितके आमी सिम्प्लिफाय करतले प्रोसिजर तितके लोक चड येतले. केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी गोंयांत आसा. ताका मेळून चार्टर फ्लायटी विशीं विशय काडपाचो TTAGन थारायला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी तुळशीदास च्यारी.